कोलवा वाठारांत आशिल्ल्या कॉफीच्या शॉपान अचकीत फांतोडेर उजो लागलो। या उज्याच्या रेवाड्यान पुराय शॉपांतल्या वस्तूंचो लासून गोबर जाला। सुमार 80 लाखांचे लुकसाण जाल्ल्याची माहिती शॉप धन्यान दिल्या। उजो लागपाचे कारण अजून कळूंक ना। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आमी आसात ते कोलवा आसात आनी कोलवा हे जे सर्कल आसा ह्या सर्कलाक जी शॉप आसा आनी ह्या शॉपान कॉफी शॉप आसले आनी ह्या कॉफी शॉपान राती अर्ली इन द मॉर्निंग हांगा एक उजो लागलो आनी हो उजो लागत आज ह्या कॉफी शॉपाची परिस्थिती कितें जाली ती पळयात। आख्खे लासून तेगे गेले कडेन आसा आनी कांयच ताका चान्स सुद्दां मेळना। जेन्ना सकाळी फुडें संक सुमार जेन्ना ही कळ्ळी त्या टायमार ओनर येवन पळयलें जाल्यार ताका शॉप सुद्दां ओपन करपाक मेळना जालें आनीक एक शटर ओपन केलें तेणी पूण तो उंच चड आसले कारणान हांगा सकले लासून हेजो गोबर जाले कडेन आसा। ह्या ओनराक जो जर 70 ते 80 लाखाची लॉस जाले कडेन आसा। दुसरें हे लोक जे आसात हे शॉपवाले जे कोलवाचे आसा हे एक मागणी करतात की जी फायर ब्रिगेड मडगांवच्यान येता ही फायर ब्रिगेड हांगा पावत म्हळ्यार खंय तरी 40-45 मिनटां लागतात। म्हणूनच तेणी एक मागले कडेन आसा की हांगा एक फायर स्टेशन जावचें आनी हांगा एक तरी कोस्टल बेल्टा फायर उरची म्हणून ताके मडगांव सोका हांगा येता ते म्हळ्यार हांगा गोबर जावन वता म्हणटकीर जर हांगा असली जाल्यार हांगा खंय तरी रोखडी एक 10 मिनटान पावता आनी उजो फालयता म्हण आसा आनी लोकूय सेफ जातालो आनी तेंची सामान जे आसा हेंय सेफ जाता म्हण आज बसले कडेन ह्या ओनराक जो 70 ते 80 लाखा लॉस जाले कडेन आसा ताका लॉस दितलो कोण। म्हणूनच आमी मागतात की सरकारान बेगीच्या बेगीन कोस्टल बेल्टाक एक फायर ब्रिगेड जी आसा ही हांगा दवरची आनी ह्या लोकल अप्रोच जो आसा हो सॉल्व करचो म्हणून मागतात। सुमार आमकां कळ्ळें कोणें सांगलें पळय घरा कडेन उजो लागलो आसता दवरया म्हणून सो आमी येवन पळयल्यार ऑलरेडी भितर उजो चालू आशिल्लो मागीर चावी बी काडटा म्हणल्यार इट वॉज ऑलमोस्ट चालू आशिल्लो पूण भितर उजो पेटलेलो। एकूच शेटो उगडपाक मेळ्ळें दुसरें उगडपाक मेळटा कित्याक उजो भयंकर चड आशिल्लो। कॉल्ड फायर ब्रिगेड आपयली मागीर हांगासर टायम मडगांवच्या पावपाक गेली सो 45 मिनट्स सुमार लागले पावपाक। तरी पूण बाय द टायम इट वॉज ऑलमोस्ट 100% लॉस पेटोवन सगळें काबार जाल्लें। उजो अंदाज कितले लागला दिसता तुका? आमकां पावणेसच कळ्ळा आनी आमचे अंदाज ते 5-4 तरी केन्ना लागलो कसो लागलो ते कॉज अजून कळूना न्ही। सो कितल्यांक भितर स्टार्ट जालो खबर ना कित्याक ऑलरेडी आमी एक शटर उगडले तेन्ना भितर सगळो उजोच आशिल्लो आनी चिमणींतल्यान खूब धुंवर येवपाक लागलो ती आमी सवाय उगडल्यार सगळो किती लॉस बी कितें आसता? लॉस भयंकर जाला 100%। एक वचना गोबर जाला पयल्यार कळटलें तुमकां सारकें। सो मे बी एटलिस्ट 60-70 एस्टिमेट अजून काडूना बट म्हजे रफ आयडिया 60-70 लॅक्स तरी जावपाक जाय लॉस जाता। वी आर वर्किंग ऑन दॅट। एकूच सुद्दां वस्त तशी उरली आसना। तुमचो होच धंदो आनी हय म्हजो होच धंदो तुमीच करता? 2 वर्सां जालीं चालू करता 2.5 वर्सां। बॅड लक। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, समरिता खणगांवकार आनी भक्तीपय बाळगी।